घेता. देवा तूं आमचो शेवट, जिवीत तुका भेटोवन दिता. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. देवा तूं आमचो उजवाड, तुजो परजळ भोगूंक येता. देवा तूं आमचो आदार, तुजी मदत मागूंक येता. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. देवा तूं आमचें कोडो, तुजेर आमी तिरगोट रावता. देवा तूं आमचो किल्लो, तुज्या कामाक आसरो मागता. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. बापा पुताक आत्म्या, वंदन महिमा सासणा. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावानो, आयज थावन आमी बागेवन फ्रांसीस सावेराचे परबेक 9 दिसांनी तयारी नोवेनां सुरू करता. सगल्याचो सर्ग आनी संवसाराचो आनी तातूंत आसा ते रचनेचो ओरोम जावन आसा त्रिएक देव. ह्या पासत सुरवेकूच विशय घेतला असो जेजूच्या पावलांनी बागेवन फ्रांसीस सावेरा भाशेन त्रिएक देवा थंय एकचार थिरावया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमी बावतीस घेतला. आमी आमचे मीस आनी मागणी सुरू करता आनी ह्या स्त्रीत्वेच्या नांवान आशिर्वाद घेता. जसो बागेवन फ्रांसीस सावियर त्रिएक देवा थंय एकचारान जियेलो, तशींच आमी जिवंक आमकां कृपा ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. हेंच देणें आमकां मागतना भाव भयणो, आमची जोण एकल्याच्यो गरजो देवा मुखार आमी हाडुया. त्याच भाग्योन फ्रांसीस शावेराची मजुतीन आमच्या घोराब्यांचेर, आमच्या भुरग्यां बाळांचेर, आमच्या तरणाट्यांचेर, आमची जायतीं पयस आसात भायल्या गांवांनी घडये काम करतात तांचेरूय आशिर्वाद मागुया. करीत भाशेन पिडींत बोडलिकेंत आसात तांचेय पासत आमी मागुया. आनी आमची भेट देवाक मानता तसलीच जावंक जायते पावट भाव भयणो जेजूच्या पावलांनी चलूंक आमी चुकता. त्याच दोन्या देवाचें हे वेळार बोगसणें मागून हे पवित्र मिसाचे भेटेक आमी तयार जावया. काळजाची दूख धरून आमी सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा, तुमकां भाव भयणो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. चिंतून तोंडान उच्चारून, वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो भोव व्हड अपराध. सोत बागेवन सदांच संकवार मारये, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक, तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Sumya Kaklutkor, Krishta Kaklutkor, Sumya Kaklutkor. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, एंड्रू आनी ताच्या बागेली रोक्त साक्षांनी बाबार्था खातीर कश्ट सोसून आनी मोरो पुर्यान बाबार्थान तीर रावन संवसाराचेर जैत व्हेलें. त्या दिसाचो आमी भक्तीन उगडास करता. तांचें जैत संतोसान समरुमून तांची देख घेवन बाबार्थान तीर रावंक आमकांय कुरपा दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं, तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. प्रकासनीच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांवें जुवावान आनीक एक देवदूत स्वर्गात तावन देवन येता तो पळयलो. ताका व्हड अधिकार आसलो आनी ताच्या तेजान सगलो संवसार जिगजिकलो. ताणें व्हडल्यान बोबाट मारली, तें पडलें, मोट्टें बाबिलोन पडलें. तातूंत आतां देंवचार आनी मेळी भुतां वस्ती करता. सगळे जिनसांची ओलशिकोनी आनी भिरांकूळ सुकणीं थंय जियेतात. उपरांत एका बोलीश देवदूतान दांतयाच्या पेडा सारकें एक फातोर घेतली आनी अशें म्हणलें, सोमदिरान अशें म्हणून सोमदिरांत उडयली. मोट्टें बाबिलोन शार हे पोरी एकाच फारान नेटान शेवटून पडटलें आनी तें केन्नाच आनीक नव्यान दिश्टी पडचें ना. विनो वाजयतल्यांचो आनी वाजोत्र्यांचो नाद, पिल्लूक आनी तुत्तुरी वाजयतल्यांचो आवाज आनीक केन्नाच तुजे भितर आयकूंक येवचो ना. तुजे भितर कसलेच तरेचे कलाकार आनीक कदीच दिश्टी पडचे नात. तुजे भितर दांतयाचे आवाज आनीक कदीच आयकूंक येवचे ना. तुजे भितर दिव्यांचो उजवाड आनीक कदीच लोकलोकचो ना. तुजे भितर होकले न्हवऱ्याचो ताळो आनीक कदीच आयकूंक येवचो ना, कित्याक तुजे वेपारी संवसाराचे कुंवोर आसले आनी तुज्या गाडयांनी अशें सगळे राष्ट्रांक फसयलीं. तेन्ना एक व्हड उरपोंजीची बोबाट स्वर्गार तावन हांवें आयकली, सर्वेस्पराक जोय, तारोन मोहिमा आनी पदवी आमच्या देवाक. ताचे निर्णय सात्वीक आनी न्यायीक. आपले पोजोडपणान संवसार मेळयला त्या नांवदीक कोलवंतांक ताणें कास्त लायली आनी आपल्या चाकरांक जिवेशी मारल्यात तांचो ताणें सूद घेतलो. आनीक एक पावट ताणें बोब मारली, सर्वेस्पराक जोय, तांचो दुवोर सासणाच्या सासणांक वयर चडत आसा. उपरांत देवदूतान म्हाका सांगलें, अशें बरय, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपोवणें घेतलां ती सुभागी. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी, मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी म्हणुया. मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सर्वेस्पोर आमचो एकलोच रोचणार, तो आमचो बापूय, तो सांबाळणार. विस्वासान ये तर ताचे मुखार आमा सोमेस्तांक तो घेवंक रावता. सोबाब मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तो गवली आमी ताच्यो शेलयो मोयपासान चोरून सांबाळ्ळल्यो. ताचे मुखार या, तो आमचो देव, आमी ताचो लोक, ताची पोरजा. सोबाब मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. ताचे दारवंटे काडून येयात, ताच्या मंदिरांत भितर सरात. देवाक दिनवासूंक एकठांय जायात, सगळीं बरोबर गायात नोमान. सोबाब मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. आमचो सर्वीस पोर कितलो बरो, ताचो मायेमोग सासणाक उरतो. ताच्या उतराचेर विस्वास आमचो, पिनकेचे पिनकेन तो विस्वाशी. सोबाब मेंढऱ्याच्या लग्नाच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. शुभोत्तमनाक उबी रावया. Alleluia, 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 Alleluia. गोट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोरवण लागीं पावल्या. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सोर्विसपूर तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जेरुजाल्याक फौजेंत वेडो घालो तुमी पळयतली तेन्ना तांचे गोट्टाण लागीं पावलां म्हूण समजात. तेन्ना जुदयांत आसात तांणी दोंगराचेर पळून वेचें आनी शारांत आसात तांणी भायर सरून वेचें आनी खेड्या गांवांनी आसात तांणी शारा भितर वेचें न्हय. तर बरयलेलें आसा तें सगलें पाळून येवचे खातीर सूद घेवचे दीस हे. ते दीस येतच गोरबेस्तींचें आनी बाळकांक दूद दितल्यांचें कोटा. देसाचेर व्हडले संकोश येतले आनी हे सोस्तीचेर रागाची शिरोट उप्रासतली. ती तोरवारींनी मरून पडटली आनी तांकां कोयदी करून सगल्या लोकां मदें व्हरतले आनी विदेशांचो काळ बरोसर विदेशी जेरुजाल्याक पांयां तोळा मोस्तितले. सुर्या, चंद्रीम आनी नखेत्रांचेर खुणा जातल्यो. सोमदीर आनी ताची ल्हारां गोरजतात तें पळोवन संवसाराची कुळां घाबरून मरणाच्या आकांताक सापडटलीं. प्रितुमेचेर येवचें आसा ते विशीं डुबडुबून मनशां मरतलीं सुकून आनी अंतराळाच्यो शक्ती कलकलतल्यो. तेन्ना मनशाचो पूत पदवेन आनी व्हडल्या दबाज्यान कुपावेल्यान आयलोलो ती देखतली. हें घडोवंक सुरू जाता तेन्ना घट रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाच्या भयणी बाबांनो, वेदी सेवकांक एक दीस कोमनेवाच्या संस्कारा विशीं शिकोवण दितना हांवें अशें म्हळें, जाणान भुरग्यांनू, आमच्या कोमनेवा दिसा आमी जेजूक घेता आमच्या काळजान, आमी जेजूक घेता आमच्या जिवितान. एकल्या भुरग्यान हात वयर काडून म्हळें, फादर, म्हजी ग्रँडमदर सांगताली आमी जेजूक घेता इतलेंच न्हय, आमी जेजूक घेतल्या उपरांत जेजू आमकां घेता. जेजूक हांव म्हज्या काळजान घेता आनी उपरांत जेजू म्हाका आपले वेंगेन घेता. ह्या भुरग्याचो जाबाब म्हाका बरो लागलो. कम्युनियन एकचार म्हणजे हांव जेजू सोवें आनी जेजू म्हजे सोवें. आयच्या ह्या पयल्या नोवेनाचो विशय जेजूच्या पावलांनी बागयोवन फ्रांसीस शावेरा भशेन त्रिएका देवाताय एकचार थिरावया. हो विशय आमकां एकचारान कम्युनियन ह्या जिविताक आपयता. आमचो भीस्म साहेब ह्या वर्साचे गोवळीक चिटींत देवाताय आमचो एकचार कम्युनियन कसो जातलो हाचेर उतरावन तीन तोरां सांगता. पयले सुवातेर मागण्या वरवीं, जावं हें मागणें आमच्या खासगी जिवितान, आमच्या कुटुंबाच्या जिवितान, एक समुदाय कशी, फिरगोज कशी जेन्ना आमी मागणें कोत्ता तेन्ना देवाताय आमचो एकचार जाता. दुसरी वस्त भीस्म साहेब म्हणटा पवित्र पुस्तक वाचून. जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक वाचता हांव जेजूचें जिवीत नियाळटा. बागयोंत आगुस्तीन म्हणटालो, जेन्ना हांव पवित्र पुस्तक वाचता तेन्ना हांव जेजूक पळयता. आनी तिसरे सुवातेर भीस्म साहेब म्हणटा संस्कारा वरवीं, वेगवेगळे संस्कार आमी घेता तेन्ना आमकां तयारी आसता आनी ही तयारी आमकां एके भाशेन तयार करता, आयती करता देवाची कृपा, देवाची जोरीतली कृपा घेवंक. मोगाच्या भयणी बाबानो, देवाच्या एकचारान तर आमी नांव, देवा सोवे तर आमचो कम्युनियन ना जाल्यार कितें घडटा? आयचें देवाचें उतर आमकां जबाब दिता. आयचें पयलें वाचप आमी आयकलां प्रकासनीच्या पुस्तकांतलें. ह्या वाचपान दोन आवेस्वरांतलें वाचप घेतलेलें आसा, 18वो आनी 19वो. 18व्या आवेस्वरांत आमकां अशें आयकूंक मेळटा, देवदूत बोवाळ मारून म्हणटा, मोडलें मोडलें शार मोडलें. आनी ह्या शार मोडल्या उपरांत कितें घडटा? ह्या शार मोडल्या उपरांत देंवचार आनी वायट वस्तू थंयसर वस्ती करतात. हो 18वो आवेस्वर आमकां उगडास करता, आमी तर देवाच्या एकचारान नांव, देवा सोवे तर आमचो एकचार ना जाल्यार आसा फकत निसणटण, गोट्टाण आनी मरण. जाल्यार 19वो आवेस्वर आमकां थंयसर मेळटा, जी कोण देवाच्या एकचारान आसात बोडवो उच्चारून म्हणटा सर्वेस्पराक जोय जोय, कित्याक ह्या सगल्या मनशांक देवान सोडयल्यान आनी ती आज स्वर्गराज्यान देवाची मोहिमा गायतात, कित्याक ती देवाच्या एकचारान जियेतात. आयच्या शुभ वर्तमानान बागयोंत लुकास आमकां तेच दिशेन आमच्या जिविताचेर नदर घालूंक उलो करता. ह्या आयचें शुभ वर्तमान शेवटाच्या काळाक कितें घडटलें आमकां उगडास करता. जी कोण देवाच्या एकचारान जियेतात, जी कोण देवाच्या संबंदान जियेतात तांचें जिवीत कसलें? तांच्या जिवितान गोट्टाण ना, मरण ना, ती सगळीं देवा थंय जियेतात. देखून तो म्हणटा, हो जावन आसा आमचो तारणाचो दीस, तुमच्यो तकल्यो उखलून धरात, कित्याक तुमी देवाच्या एकचारान जियेतात. आमचो शेवटाचो काळ आमी तर देवा थंय एकचारान आसाव जाल्यार तारणाचो दीस जातलो, ना जाल्यार आमकां तो गोट्टणाचो आनी निसणटणाचो दीस जातलो. मोगाच्या भयणी बाबानू, आमी तर हांगासर आजारांनी एकठांय जाल्या जाल्यार बागयोन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक, कित्याक बागयोन फ्रांसीस शावियेर हांगासर जावन आसा एकचाराची खुणा, कित्याक तो देवाच्या एकचारान जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी, मिला कशी ताका आमी आज लिगून आमचे मदें आमी म्हणटा बागयोंत फ्रांसीस शावेराची कूड आमचे मदीं आजून आसा. कित्याक? देवाच्या एकचारान तो जियेलो आनी एकचाराची खुणा कशी देवान ताका आमचे मदीं दवरला. होच बागयोंत फ्रांसीस शावियर आमचो एकवट गोडटा. देखून आमी गोंयचीच न्हय, गोंया भायली लेगून हांगासर एकठांय जाल्या, क्रिस्तांवूच न्हय हेर धर्माची लेगून हांगासर येतात. कित्याक? बागयोंत फ्रांसीस शावियर आमचो एकवट गोडटा. जाल्यार बागयोंत फ्रांसीस शावियराचे मजतीन आमी देवाताय आमचो एकवट जोडूंक जाय. जे भाशेन बागयोंत फ्रांसीस शावियरान एकवटान जियेलो, एकचारान जियेलो, देवाताय एकचारान जियेलो, जाल्यार आमी ताच्या पावलांनी चलून जेजू सरशी पावूंक जाय. ही एकचाराची खुणा कशी आमच्या जिवितान ह्या नियाळा वरवीं कितें घेवया? देवाताय आमी एकचार कोत्तले जाल्यार मागणें करुया, पूण मागण्याहून गरजेचें आमचो एटिट्यूड मागण्यांत. जेन्ना हांव मागणें कोत्ता म्हजें धोरण कसलें? हांव मागणें कोत्ता करूंक जाय म्हणून, हांव मागणें कोत्ता तो टायम टेबल म्हणून, हांव मागणें कोत्ता दुसरो कितें म्हणटलो, दुसरो कितें विचारतलो, हाका लागून न्हू. म्हजो एटिट्यूड गरजेचो, म्हजें धोरण गरजेचें, म्हजो आवेस गरजेचो मागणें कोत्ता जाल्यार. आयज हांव हांगासर आयलां जाल्यार, नोवेनान वांटो घेता जाल्यार कित्या खातीर? मागीर फेरयेन भोंवंक जाय, काडयो बडयो घेवंक जाय, चणे घेवंक जाय, फुलां घालूंक जाय, वाती दिवंक जाय म्हणून ना. हांव तर मिसांत आयलां, हांव तर ह्या नोवेनान वांटो घेता, बागयोन फ्रांसीस शावेराची भक्ती करून आमी सगलीं एक दीस जेजूशी पावूंक. धोरण गरजेचें, आवेस गरजेचो, आमचो एटिट्यूड गरजेचो मागण्यांक. देखून पॉजिटीव एटिट्यूड मागण्यान क्रिएट करुया. दुसरे सुवातेर पवित्र पुस्तक वाचुया. बागयोंत हांवें सांगलां ते भाशेन बागयोंत आगुस्तीन म्हणटा, ह्या पानांनी पवित्र पुस्तकाच्या आमकां जेजू मेळूंक जाय. म्हणजे जेजूच्या तत्वां मुल्याचो परमळ आमी पवित्र पुस्तक वाचल्या उपरांत आमकां मेळूंक जाय. पवित्र पुस्तक जायते पावटी वाचलां आसतलें तुमी, ताचे श्लोक तुमी बायहार्ट जाणा आसतली. ताचेहून गरजेचें जेजूचें जिवीत जियप, टू लीव his word. आमी तर जेजूचें उतरां जियेना, जेजूची तत्वां मुल्यां जियेना जाल्यार पवित्र पुस्तक वाचलें जाल्यार निर्फळ जातलें. कित्याक? जेजूच्या तत्वां मुल्याचो परमळ म्हज्या जिवितान ना. आज आमी समरण कोत्ता बागयोंत आंद्रू आनी ताचे सांगाती विएतनाम देशांत जायते कश्ट भोगचे पडले, दुमाळो भोगचो पडलो आनी शेकी तांच्यांनी मरणांत रोगतान आपल्या बावाडताचें बीं शिंपलें. हो जावन आसा जेजूच्या उतराचो आनी जिविताचो परमळ ती एकामेकाक दिवंक पावले. आमी तो देवाचें उतर वाचता, देवाच्या उतरान आमकां जेजूचें जिवीत दिश्टी पडटा जाल्यार ह्या जिविताचो परजोळ आमी दुसऱ्यांक दिवंक जाय. आनी तिसरे सुवातेर आमी देवाचें उतर वाचल्या उपरांत, ते जिवितान नियाळ्ळ्या उपरांत आमी संस्कार जावया. बिस्म साहेब म्हणटा, ह्या संस्कारांनी आमी वांटो घेतल्या उपरांत ताची कुरपा मेळटा. ह्या मिसांत आमी वांटो घेता आसतना आमी दुसऱ्यांक संस्कार जावया. Let us be the sacrament of Jesus to the other. आयज घोडी आमी हांगासून बाजारांत वेतल्या, कामाक वेतल्या, वेगवेगळे सुवातेर वेतल्या, हांवें जेजूचो रुपकार दुसऱ्यांक जावंक जाय, दुसऱ्याक हांवें जेजूचो संस्कार जावंक जाय. तेन्नाच की बागयोंत फ्रांसीस शावियराच्या पावलांनी चलून आमी जेजू सरशी पावूंक जातात. मोगाच्या भयणी बाबानू, जेजून एकचार घडलो, तोच जेजू ह्या वेळार ह्या विधीचेर उंड्या सोऱ्या रुपान हाजीर जातलो. ह्या जेजू लागीं मागुया. ह्या जेवणा वरवीं आनी किरीत भाशेन ह्या मिसाचे भेटे वरवीं आमचे मदें क्रिस्तांवां मदें हो एकचार घडोवन हाड म्हूण सगल्यांक ही कृपा हें बळ ह्या मिसांत मागून घेवया. उबी रावया. देवाच्या उतराचे मोडणींतल्यान आमी कशे जेजूचे पाटलावदार, जेजूक गोवाय जावंक जाता ताचेर आमी नियाळ केला. हेंच आमकां करूंक आमकां कृपा बळ आमच्या चालत्या जिविताक देवाचो आदार मागून ही आमची खालती मागणी देवाक आमी उबारुया. आमच्या पापसाहेबान, बिस्पांनी आनी हेर धर्मीक वडिलांनी आपणेच स्त्रियेक देवाच्या एकचारान जियेवन पोरजेक हो अणभव वांटून जेजूच्या आनी भाग्यवंत फ्रांसिस्क शावेराच्या पावलांनी चलोवंक आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या सरकारी वडिलांनी दर एका नागरिकाक आपलो धर्म जियेवंक आनी बरगोटूंक आडकोळ न्हय बगर सोंपेपणान दिवंक आनी वेगवेगळ्या धर्माच्या लोकां मदें फूट घालिनासतना एकचारान समाजाच्या बरेपणान पासत वावरूंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. संवसारांत कोवीड आनी हेर पिडा सोंपूंक आनी देसा देसा मदें शांती येवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. आमच्या दिसपोट्या मागण्या वरवीं आनी मिसाचे भेटेन वांटो घेवन आमी आनी जेजू बरी खबर परगटचो वावर करतात त्या खात्यान आनी भावा भयणांनी त्रिएक देवाच्या एकचारान वाडोवंक पवित्र आत्म्याचो आदार बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. बापा, ही आमची मागणी तुका आमी उबारल्यान तुजी दयाळ काकुतीन आनी मोगान आमकां कितें फावो तें गरजेचें सदांच दी आनी खेरीत भशेन तुज्या पुताचो पाटलावदार अदीक निंतवायन करून आमी तुजीच भुरगीं कशीं दुसऱ्यांक गोवाय जावंक तूं आमकां आदार दी म्हूण आमी मागता, तेच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हजे भाव भयणीनो, हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोरपोदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भोव पवित्र बापा, तुज्या भाग्यवंत रक्त साक्षांचो उगडास करून ही देणी आमी तुका समर्पिता, ती तूं दयाळायेन मानून घे आनी तीर बोबार्तान तुजें नांव उच्चारून तुका साक्षी दिवंक ह्या बलिदाना वरवीं आमकां गोठाय दी. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसो. आमची खारज ओबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर्व कळ्यांनी सर्वतायन जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन बसूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. एंड्रू आनी ताचे ताच्या सांगाती रोक्त साक्षांनी जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगोत वारून तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पुरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे असोकतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोड सोपूर्णायेन पोड जोडायताय. देखून सर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुवेर निरंतरी संतोसान तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धरून इन देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता, जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत. आपलेच कुशीन कश्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन बसून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन बसलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोरोराचें हें रोगोत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचें पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावडताचो गुट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सरवणेची कावज तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन बसता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शिंवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तूं तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ती आमच्या बाबा भयणाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरचोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्यांची खेरीत भाशेन म्हापसा वारादांत रावतल्या दर एका कुटुंबाची, दर एका याज्ञिकाची, माद्रीची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पोती, भाग्यवंत धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वपदवेदार बापा, सर्वंदूर आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आपले गोवाय जावंक जेजू आमकां आपयता आनी ताणेंच आमकां म्हळां, तुमकां एकलो हांव सांडचो ना. आपली गोवाय दितना तो म्हणटा, हांव तुमकां एकलो सांडचो ना, हांव तुमचे बरोबर सदांच आसतलो. ह्या पवित्र कुमण्या उदेशी आमच्या लागीं तो एकवटान आमकां आमचो लागीं एकवट करता आनी आमकां गोठाय दिता. हे भाशेन ताचें आमी गोवाय जावंक तरेंच ताचें गोठायेचें देणें आमी शिवंक वेतना ह्या देण्या खातीर देवाचे उपकार आठून सगळीं आमी बरोबर जेजूनूच शिकयलेलें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोबसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओतरेकता, तर आमकां तुजी उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट गाव आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक वटांत सांबाळ. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी मोगान शांती दिवया. संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संवसाराचे पाप काडले आमकां शांती. सासणाचें जिवीत मेळूं. ही देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुज्या एकाच उतरान म्हाका बरयती. कातोलीक धर्मान जांणी बावतिज्माचो संस्कार घेतला फकत तांणीच कुमन्यांव घेवंक फुडें सरचें. कुमन्यांव शेवले उपरांत आमी आमच्यो बसका घेतले. While we greatly appreciate the presence of members of other religions at this mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलीक धर्मामध्ये जांणी बाप्तिज्म संस्कार घेतलेला आहे तांणीच क्रिस्त प्रसाद स्वीकारवे. वे कातोलिक जिन्होंने कलिसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए. आतांच आमी जेजूक आमच्या काळजान शिवला. आमचे दोळे दापुया. आनी ओगेपणान ह्या काळजांत आयिल्ल्या जेजूक आमी दिनवासुया. सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सरबोलिश्ट आनी भोव मोगाळ देवा, कुरसाच्या गुटाची जाणबाय तुज्या रोक्त साक्षां उदेशी विचित्र तरेन तुवें उगडापी केल्याय आनी कुरसार जेजून भेटयलेल्या योदनांची गोठाय ह्या संस्कारान तुवें आमकां दिल्याय. हे गोठायेन विस्वाशीपणी तुजो ताचो पाटलाव करूंक आनी पवित्र सोबेंत सोमेस्त मनशांचे सरवणे खातीर सगळे उर्बेन वावरूंक आनी आमचो जीव करचूंक आमकां कुरपा दी म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सगळीं बसुया. आयची मिसाची भेट समोरमलोल्या फादर टोनी सालेमा, तशेंच देवाचें उतर परगटून प्रवचन केलोल्या फादर आगोस्तीन हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांकूय आमी दिनवासता. आयज बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आमची दिसपोटी मिसां हे परी जातली. सकाळीं 6, 7:15, 8:15, 9:30 आनी 10:30 वाजता. तशेंच सांजेच्या वेळार 3:45, 5 आनी 6 वाजता. 6 वाजताचें मीस इंग्लीश भाशेन जातलें. कुमसाराक तुमच्यान बाजिलिकेच्या साक्रिस्तींत सकाळचें 6 ते 11 मेरेन आनी सांजेचें 3 ते 6 पर्यंत वचूं येता. फुलां भेटूंक सोदतात जाल्यार फुलांचे पयशे बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्कार वो कंट्रोल रुमांत दिवंक जाता. तुमच्या काशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडलेली वस्त मेळत जाल्यार बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून ती दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पुलीस कंट्रोल रुमांत वो बाजिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून कळोवचें. फाल्यां नोव्हेंबराचे 25वेर बागेवन कातारिनाची परब जाल्ल्यान सकाळचें 10:30 वाजताचें मीस हांगासर जावचें ना. हें मीस 10 वाजता से कॅथेड्रलांत जातलें. सगळीं उबी रावया. सर्वीस पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून या. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. बागेवन फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचें मागणें सांगाता आमी करुया. बागेवन फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन बोल्लो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनंती मागता. ओगेपणान आमच्यो गरजो बागेवन फ्रांसीस सावेराचे मजतीन देवा लागीं आमी उबारुया. सगळीं बरोबर. आमचे ओत्रेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनंतीन ते शाती पावूं म्हूण मागता आनी सोकटां पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकाणटा. आमेन.